सगलीं उबी रावया. सांत फ्रांसीस शाव्येराच्या रिलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारे निमतीन मागणें. सर्वेस्परा देवा, सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा खाली तूं मनशाक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साचे नदो थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभवर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रिलिकेची दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पयत कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सौभागेलीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन संवसाराक बरवासो दितली शुभवर्तमानाची उर्बेवन परगटणारा आमकां कर. आमेन. हे म्हज्या उगडासाक कोरा, ही जेजूची आज्ञा मानू, भावार्थ्यान फुडें सोरा, मिसपेटोक मोनितोल करू, याज्ञिक सेवक भितर सोरता, येवकार दिव्या गायन करू, मिसा भेटेकाची जाया, लावड बाक्याची दूत दवरू. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव घेवन, सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रेरीच्या भयणी भावने, ह्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना खेरीत भाशेन ताचो ताळो आयकूंक पवित्र आत्म्याक आमचे कान आनी मन आनी काळीज उक्तें करूंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपरिदात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट धरून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत वैती सदांच संकवार मरीक, सगळे दुकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिदात देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Soumya kaklutko, Soumya kaklutko, kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, kaklutko. Soumya kaklutko, Soumya kaklutko, kaklutko. प्रार्थुया. मी समी भेटयता मिलाग्रीस आनी फातिमा आलेमाव हांचे पासत. आयज ती आपणाच्या लग्नाचो रुपया उत्सव 25 वर्सां समरमतात. तो तांचे पासत मागतना खेरीत भाशेन तांच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. तशेंच एरवीय जी कोण आपणाचो काजाराचो दीस पाळटा तांचेय पासत मागुया. सिचेरो आनी लाविना आनी एरवीज आनी दुसऱ्याय पासत आमी मागुया. तशेंच जी कोण आपणाचो वाडदीस समरमतात, खेरीत भाशेन सायन ग्रेशियस आपणाचो वाडदीस समरमता ताचे पासत आनी एरवीय जी कोण वाडदीस समरमता तांचे पासत मागुया. तशेंच जी कोण पिडेंत आसात, जावं हॉस्पिटलांनी, घरांनी, जाणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या पुताच्या पवित्र जिवनपणाचो घट आमी धोबाच्यान समरमता. तो मोहिमेन परतून येवचे वेली सगल्या भक्तां बराबर संतोष भरीत कालसांनी ताका घेवंक दयालपणान आमकां फाव कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवो चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलूच्या सांगाता वेताले तांणी ताका आतेन पर्यान व्हेलो आनी सिलासाक आनी तिमोताक जाता तितले बेगीन पावलुशी येवंक आज्ञा घेवन ते परते गेले. पावलू एरियोपागा मदें उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना वळखून आसलेल्या देवाक अशें बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखनासतना बसतात त्याच देवाक हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रचला तो देव स्वर्गाचो आनी प्रितुमेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरांत रावना न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सांपडलेले भाशेन मनशाचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आखी प्रितूम भरूंक एकाच मनशा तावन सगलें मनशाकूड ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एकान एक राष्ट्र कितलो काळ तोगचें तें ताणें थारायलां आनी उमक्या अमक्या गांवाक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सासपून सासपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तर तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सवें आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसाव. जशें तुमचे मदल्या कांय कवयांनी सांगून दवरलां, आमी खरीपणी ताचीं भुरगीं. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कलेन आनी इकमतीन केल्ले भांगाराचे, रुप्याचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना, पूण आतां सगळेच कडेन आसलेल्या सगल्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची प्रामाणीकपणान नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन करून ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें, हे विशीं आमी दुसरे पावट तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कडसरलो, तरी थोड्यांनी ताका एकटोवन भावार्थाक वेंग मारली. हांचे मदें एरियोबागीत दियोनीस दामारीस नांवाची एक बायल आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत आतेनेंतलो भायर सरून पावलू कोरिताक गेलो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाप हे परी जातलो. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. सगळीं म्हणया, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. स्वर्गार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करात, उंच मळबार ताची वाखाणी करात. ताका वाखाणात सगळे तुमी तुमच्या दुतानो, सगळे तुमी तुमच्या दोलबारानो ताची वाखाणी करात. जाबाब, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. प्रितुमेवेले राजा आनी सगळे परजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुनसुबीदार, जाणटीं, नेणटीं, तरणाटीं आनी म्हातारीं, चेडे आनी चेडवां, तशेंच सुपुल्लीं भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां. जाबाब, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. तीं सगळीं सर्वेस्पराचें नांव वाखाणू, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव थोर व्हरतें. स्वर्ग आनी संवसारा परस व्हड ताची महिमा. जाबाब, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. आपले परजेचें बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताची स्तुती करतात सगळे ताचे भक्त. इस्रायलाचीं भुरगीं ताणें वेंगेंत घेतलेली पोरजां. जाबाब, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora. जेजू म्हणटा, हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सवें सदांकाल आसतलो. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora. सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनान घेवंक जायनात. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूण सत शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या बद्दलचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तेंच सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें कळयतलो. तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भयणी भावनो, जेन्ना आमी एकामेका लागीं कम्युनिकेट करता, ओ जावं कडेन जी कोण परदेसान आहात, पयस आहात, ताचे लागीं कम्युनिकेट करता पळय तेन्ना वेगवेगळ्यो थरो आमी उजार करता. जावं कडेन ईमेल करून, जावं कडेन मॅसेज धाडून, जावं कडेन वॉयस कॉल, ओ जावं कडेन व्हिडियो कॉल. आनी आयज काल इंटरनेटा वरवीं ओ सोशल मिडिया वरवीं जायत्यो थरो आमकां मेळटात एकामेका लागीं कम्युनिकेट करपाक, एकामेका लागीं उलोवपाक. जाल्यार देव आमचे लागीं कसो उलयता काय? देव आमचे लागीं तशेंच वेगळे तरेन उलयता आनी खेरीत भाशेन आपणाच्या आत्म्या वरवीं उलयता. God speaks to us through his spirit, आत्म्या. आनी हेच के आयचे शिवटमान आमकां जेजू स्पश्टपणे आमकां दाखोवल करता. प्रितीच्या भयणी भावनो, विलियम लियोन फेल्प्स हो एक व्हडलो ऑथर, जायते बुक्स ताणें पुस्तकां ताणें बरयल्यान, स्कॉलर, आनी जायतो वावर केला भोव करून शिक्षणा मैदानार. एल ए युनिवर्सिटीन ताणें 41 इयर्स 41 वर्सां ताणें शिकयलीं. 1993 ह्या वर्सा रिटायर्ड जालो. आनी एक फावटी जेन्ना क्रिसमसा पयलीं जेन्ना तो बसलेलो पेपरां करेक्ट करपाक, भुरग्यांचीं पेपरां करेक्ट करपाक, थंयसर जायते फावटी आयज कालूय आन्सर पेपराचेर कितें कितें भुरगीं बरयतात, तशेंच एका भुरग्यान अशें बरयलें, Only God knows the answer. I don't know the answer for this question. Only God knows the answer. पण तेन्ना खंय फिल्म्स आनी करेक्ट करतना ताचें पळयलें ह्या भुरग्यान कितें बरयलां पळय तें, आनी ताका परतून जबाब केलो, For this answer God gets A grade and you get F grade, म्हणजे फेल. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी मनशां कशीं जायत्या प्रश्नाचो जबाब आमचे लागीं दिवंक जायना. जायते जी जिवितान घडटा त्या घडितांचो जबाब ओत आमकां समजूंक जायना, कित्याक देव एकलोच जाणो. आनी तोच देव आमकां शिकयता, तोच देव आमकां आपली भूत आमच्या मनान घालता आनी खेरीत भाशेन ताच्या आत्म्या वरवीं हें सगळें घडटा. हेंच की जेजू आयच्या शॉर्ट मान आमकां पोश कोत्ता जाल्यार आमचें मन आनी काळीज ताच्या आत्म्या उक्तें आसूंक गरजेचें. प्रितीच्या भयणी भावनो, जावं एक जिविताचो रस्तो आमी चलतना आमी वाट विसरता, जावं एक वाट चुकता जाल्यार तोच आत्मो आपणाच्या प्रेरणा वरवीं आमकां आपणाची वाट आमी दाखोवल कोत्ता. एक फावटी खंय एरेबिया डेजर्ट, डेजर्टान आमी जाणू चलता भोंवता, खंयसर वेता कितें वेता डायरेक्शन आमकां मेळना. थोडे फावटी जायते फावटी डायरेक्शनलस जाता आनी हो करून एरेबियन डेजर्ट व्हडलें डेजर्ट तें वराणें आनी ह्या वराण्यान वचपाक भोव मुश्कील. भोव करून जेन्ना ट्युरिस्ट येता पळय तेन्ना ते गायड्स आसता, ते गायड्स पासून थोडे फावटी घुस्पता. तातूंतलो एक गायड आसलेलो ह्या एरेबियन डेजर्टाक वेतालो पळय तो, ताचे लागीं एक पारवो आसलेलो आनी ह्या पारव्याक ताणें एक सूत बांदलेलें आनी जेन्ना तो वाट विसरता पळय तेन्ना तो पारव्याक वयर सोडटालो, पारवो वयर वचोन तो दाखयतालो डायरेक्शन आनी ताका खेरीत भशेन ह्या मनशाक ह्या गायडाक the डाफ मॅन अशें नांव दवरलें. डाफ मॅन कित्याक ताचे बरोबर वेता तो वाट केन्नाच विसरनासलेलो, तो आपल्याच्या ठिकाणार पावतालो. तो तेच भाशेन पयत आत्मो आमचे भितर आसा, पयत स्नाना दिसा आमकां फाव जाला, तोच पयत आत्मो जेजूची वाट आमकां दाखोवल कोत्ता. पूण हे वाटेन चलतले जाल्यार ताच्या आत्म्याक आमी उक्ती आसूंक गरजेचें, देवाक आमी चिकटून रावंक गरजेचें. भाग्योन पावलो आयच्या पयल्या वाचपान एरियोपागस ह्या एथन्स ह्या गांवांतल्या लोकांक जेजू क्रिस्ताची खबर परगट कोत्ता आनी खेरीत भाशेन एरियोपागस ह्या लोकांक सांगता जेजू तुमच्या सांगात आसा, जेजू तुमच्या बरोबर आसा, God is not far from you, तुमचे मदीं आसा. ह्याच देवाक आमी वळखून घेवंक पयत आत्म्याक आमी उक्ती आसूंक कुरपानी बोड मिसाच्या बलिदानान मागुया. आमेन. C17. Con bari colchio undianzata jiva boso Moja bava bojni vangra Jesu bito jivit moje misa beto sata moncha Jiva undo boson kore Monchak sodu jivit sodu Koshin Baba, Jesus sauvé, Voptau tuka, jivit moje, Munchak sodu, jivit sodu, Koshin Baba, Jesus sauvé, Voptau tuka, jivit moje. म्हज्या भयणी भावांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपरिरा देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा बापा, ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूच्या उमळी कूड आनी रगत तुज्या हातांतलें आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशेंच आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सोरेस्पोत तुमचे सव्या आसूं, आमची काल जावं बारुया. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोरकाली आमी तुका वाकाडूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळांत तुजे मोहिमेचे कित्य आनी वाकाणी वाडट्या दबाच्यान आमी कोच्ची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग सोंपलो, इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपुनायक पावलो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचो सोल दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Pove, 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 Dorbarato sorvespo, sorvespo tu, sorgani sonsar bola, तुझ्या वैभवान उस्वर्गी तुका सोयसो, उस्वर्गी तुका सोयसो, सर्वेस्पराचे नांवी येता, सर्वेस्पराचे नांवी येता, ताका सोयसो, ताका सोयसो, उस्वर्गी तुका सोयसो, उस्वर्गी तुका सोयसो. बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची ईश्वर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूंक आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत तें वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाचो गुण परगटोया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता, आनी हे कालशींतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनोवन जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो आनी सोडणेची काल तुका समर्पिता, तुज्या मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोड आनी रगत शेवतल्या आमा समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा की प्रितुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोवन जेवणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचलीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागयोवन जुजे तिचे पती सांगाती, बागयोवन दोदता, बागयोवन जुजे वास आनी सोर कालीत तुका मनोल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाताची महिमा गावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदिदार बापा सर्वंतन वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुरुंदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां घोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सुवास काय आमकां दी सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सुर्णुदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशन उतरेकता थोर आमकां जिवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोराकारांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पुणचे पळय चोबेच्या बाट ताचेर दिशकाल हांची गोशेपण म्हणून तिका शांती दी आनी तूंच एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना तुमच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोज्या गायोन को खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव म्हजो देव म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जीवन जेजू. बुकेलो म्हजो आत्मो विरून गेलो जीव म्हजो आयलो जेजू देव तारो आपूण म्हजो प्राण जालो. आयलो जेजू देव तारो आपूण म्हजो प्राण जालो. आत्म्या म्हज्या गायोन को खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव म्हजो देव म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जीवन जेजू. तानेले म्हजें काळीज शितळ उदकाक रावतालें सुके भुंयचेर पडलो पावस काळीज जालें दादोशी. सुके भुंयचेर पडलो पावस काळीज जालें दादोशी. आत्म्या म्हज्या गायोन को खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव म्हजो देव म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जीवन जेजू. दुखोनवाल्या बापा, सोरीच्या डेनांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चाळीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ली नव्या जिविताची चाळ सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता जे पुता जेजूचे नांवेन. सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपरिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वच याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. F21. आयकल्या उतराच्या उस्वाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उंड्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासनाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सामान दवर दुनिया. एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासनाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सामान दवर दुनिया.